Like, subscribe and get notified. The Goa government is repairing the Tillari Canal on its side of the border. However, the quality of construction and the state of the canal is very bad on the Maharashtra side. Goa government has declared that it will spend 350 crores rupees of Goan taxpayers' money to repair the canal on the Maharashtra side. Is this justified? पहिली गजाल म्हणजे तिळारीचे कॅनलांचे बांदकाम हे अतिशय निकृष्ट आसा. निकृष्ट असल्या कारणां खातीर ते मोडटा परत आनी ताका परत खर्च जाता. म्हणजे तेचेर सुपरविजन ना. तिळारी कॅनलाचे बांदकामाचेर सुपरविजन नासलेल्याचो हो परिणाम एक भाग जालो. पण हे पाणी मागीर आमकां पडटा कितल्या? त्याचो टोटल कॉस्ट जो आसलो तो 1600 सुमार कोटी रुपया आनी त्या भितर 1000च्या वयर आमी गोवा सरकारान दिल्ले आनी 400 कोटी रुपया फक्त महाराष्ट्र सरकारान घातले. म्हणजे परत आसा तशें मोडटा म्हणून गोवा सरकाराकच फक्त खर्च करपाची पाळी येता. भितर खूब मोठो भ्रश्टाचार आसता हे आनी सांगपाची गरज ना. कारण तिळारीच्या पाण्या खातीर जेन्ना परत आसा अशें इतके कोटी रुपया खर्च करचे पडटा तिळारी कॅनल सारको करपाक मोडला म्हणून, तर तो परत मोडटा हेचो अर्थ भितर खूब मोठ्या प्रमाणात भ्रश्टाचार चल्लेलो आसा. आनी हो भ्रश्टाचार पाणयाच्या संदर्भांतसून तिळारीच्या आमकां गोंयच्या माथ्याचेर बसता आनी गोंयच्या टॅक्स पेयरांचेर बसता लोकांचेर. पण तेचो एकदम बंदोबस्त कित्याक करिना? कॅनल फक्त हांगाच आतां केदे व्हडले कॅनल आसात, गंगेचेर कॅनल आसात, नर्मदा धरणाचेर कॅनल आसात. तर अशी धरणाचेर कॅनल आसलेले खंय मोडले फुटले परत रिपेरिंगाक येयले अशें खंय हांवें वाचलेलें ना. पण गोंयचो तिळारी प्रोजेक्टाचेच कॅनल फक्त अशें मोडटात. ही गजाल फक्त इतकेच दाखयता की आमच्या कडेन भ्रश्टाचाराक भरपूर वाव आसा.